बाबा लास्ट टाइम तुझेर एलिगेशन येल्ले आणि खूप तुका त्रास केले मिडियान केले आणि आमचो केदार बाबान केले जावं आमचो अविन केले याच्या बद्दल कितें सांगताय तूं पळय आतां उलोवंक सोदिना हांव मिडियाक धाडटलो फकाणां करिना हो आयज उलोवंक पळयना की कित्याक काय म्हणशी लास्ट टायम ताका रिपोर्टर कोण काय म्हणून विचारलेले सो आयज मिडियाक हांव दाखोवपाचें काम करता गव्हर्मेंटा पर्यंत पावयता सो म्हाका हेणें आयज उत्तर दिवचें कित्याक तेन्ना तर लोक मिडियावाले सोदताले तो रिपोर्टर कोण सो हेच्या बद्दल कितें उलयताय हे मिडियाक सोद रे आनी कितें हे मिडियाक दाखय हे मिडियाक दाखोवपाचें काम हांव करतलो पूण दुसरें याच्या बद्दल तू केदाराक कितें म्हणूंक सोदता या अवीक कितें म्हणूंक सोदता सांग म्हणना बाबा काय म्हणना हे आमचे हे कल्याण जाला ते पळय आतां कोणाक काय म्हणूंक शकना सो तुवें हे फावटी कितें दिलाय या तांकां लेटर केलाय कितें कांयच करूंक ना देवा हे देवा कडेन करपाचें कोणा कडेन करून मनशा कडेन करून काय तुका जावपाचें दिसता हे देवाचें देणें जालें लोकांक देवाचे कल्याण हे हा देवाचे देणे देवाचें देणें हय सो या एवरी टायम यांच्या मिशिनाचे कितें ना जाल्यार कितें प्रॉब्लम आसा पळय मोडले मरे आतां आणि लास्ट टायम तुका खूब एलिगेशन आले खूब प्रॉब्लम केले जा मिनिस्टर ना लोकां पूण हे फावटी हे मिशीन हाडले शेतान तुज्याच शेतान हाडून हे मिशीन मोडलें याच्या बद्दल कितें उलोवपाचें तुका सांग काय मोडपाचें काय आतां करपाचें ते कोणाच्या हातीन ना न्हू तें पूण इतली शेतां अशें लोकांचें म्हणणें आसा की मिशीन हाडलें आनी हांगरलें मिशीन दुसऱ्या गांवांत व्हेलें हेच्या बद्दल काय सांगतलो आतां काय सांगून काय फायदो ना आतां फुडें कित्याक तुका कितें त्रास केले त्रास कोणाक करपाचो आनी कोणाक आमी भियायना हा म्हणटात तो भिवपाची गरज ना हे तुका सीएमान सांगला केला भिवपाची गरज ना म्हणून पूण आतां हेच्या सीएमान सांगला कितें आपूण तुका कॉम्पन्सेशन दितलो आतां वाट पळोवया तेजी सो हेच्या बद्दल तुवें कितें पेपर वर्क केला आतां फुडें करतलो आतां अजून काय करूंक ना पूण हेच्या बद्दल कितें व्हिडिओ कितें करून दवरला ते दवरून दवरला ओके थँक्यू बाब बाब राजन बाब हो पळय राजन कितें उलयता हेच्या बद्दल अरे कितें उलयतलो मिशिनां येयल्या दसऱ्याक आतां जाली दुसरी व्हडली दिवाळी येवपाची जाली अजून पर्यंत भातूच काडूंक ना हे पळय ह्यो दाखयता भात दाखयता तुका म्हाज्या काय जालां तें आनी उलयतले कितें थोमान आतां एकूच एक हे आहा आधार की सरकार कितें तरी बाबा दीत काय म्हणून एक आशा ना सांगला न्हू हेचेर मनोज परब हो आरजीचो प्रेसिडंट आणि दुसरो आमचो बाब विजय सरदेसाय हेंच्यांनी कितें कॉम्पन्सेशन दिवचें मागला सो हेच्या बद्दल कितें म्हणपाचें आहा तुका ऑब्वियसली शेतकारांक कॉम्पन्सेशन मेळोंकूच जाय हे तुका दाखयता आतां म्हाजें शेत कशें जालां पळय तें आनी कॉम्पन्सेशन मेळना जाल्यार आमी शेतां कित्याक करतले एक तर शेतां कोण करूंक पळयना आनी आमी इतल्या हाडाची झाडां कोण शेतां करता तेजो जर अशें जर नाशाडी जायत आनी कॉम्पन्सेशन मेळना एक तर मिशिनां लेट येयलीं मिशिनां जर पावस पडलो नो डावट पूण दसऱ्याक हें जालें आतां दुसरी व्हडली दिवाळी जायत येयली अजून हे पळय मरे शेतां सगळें अशें हें करून पळय म्हाज्या शेताची हालत पळय तुका दाखयता कितें जाल्यार सगळी आमची मेहनत सगळी उदकान गेल्या मरे हे पळय हे फोटो काढून थंयसर पावोंक जाय हय नाल्यार काय फायदो ना आनी ताणें इन्स्पेक्शन येवंक जाय तेन्ना तुका नोट जाले उडावचो केन्ना येतले तर ते हांवें म्हाजें केलें म्हणजे इन्स्पेक्शन केलें का हय ते आतां फोटो काडले हो सडसडीत तर सर्वीस आसकोवचो सावंत ताका आड इन्स्पेक्शना तेन्नाच एक पटी आतां मिशीन तुवें हें केलें न्ही तुका मेळचे ना पयशे तुजें मिशीन लागच्या आदी सर्वीस काडून दाखय पूण हेच्या बद्दल पंचायतीन या कोणी तरी लोकांक इन्फॉर्मेशन दिला कोणीच केला म्हाका म्हणजे सांगले पूण हे कांय फायदो ना काडून कांयच फायदो हे पळय मिशीन लागच्या आदी ताणें हें करूंक जाय हांगाच्यान फूल एरिया ही म्हाजी आख्खें पळय सगळें पडत पळय कितें जालें तें पळय क्लोजली दाखय पळय मोदे सायडीसून तरी भाटकांनी चल मातशी हे पळय हे कितें पळय मरे हेका हे परत दुसरें घर हे येयलें बादवा म्हणटा ताका बादवा येयलो बातवो येयलो आनी हांगाच न्हू ह्यो हांगा दाखयता पळय एरिया पळय कितली आहा ती हे पळय यो रे हे पळय हे पळोवचे तुमी बुडा म्हाज्या पांयांक बुडा जाल्यार म्हणून सांगता तुका हांव हे पळय हे भात पळय कितें जालें तें हे जावन आसा सालिगांव मुड्डावाडो हांगासर म्हणटा कोंगाट्यान पळयात बाबा लोकांची शेताचो कितें सत्यानाश जावन गेला पळयात उद्ध्वस्त जाले सालिगांवच्या ह्या मळ्याचे हो ह्या मळ्याचेर खूब लोक व्हिडिओ काडटा येवन पूण आयज म्हाका दिसता हेचेर कोणें हेचेर जाग करूंक ना कित्याक काय म्हाका दिसता अशें
की हेतून व्हिडिओ काढपी मनीस आसा त्यांच्यानी पयलीं आपली शेतां काढून घेतली आणि आता ते ओगी न्हिदले. तू काय ते कितें म्हणटा? सारखें आता जर कृषी खात्याच्या इन्स्पेक्शनाक येतले जाल्यार हे कंडिशन पळय कोणी आमकां सांगलां आनी कोण येयला हांगा इन्स्पेक्शना कोणूच येवंक ना. आता होत कितें व्हिडिओ काडटा दाखोवन तेंच्यांनी एक्सेप्ट करचें पडटलें पळय. हेतूर फाल्यां म्हणटले ते फटींग पडना म्हणून आजच्यान न्हिदलें मरे सगळें पळय मरे. हे ते परतून भात येयलां सगळें. हेतूर कितें मेळटलें हे पळय हे कितें म्हणून हे पळय दुसरो कोण शो जाले हे पळय सगळे आता शेताचो त्याच्या नाशाडो जाला. बाब सीएम आख्खे शेत तुझ्या लोकांक प्रॉमिस केलाय पळय मातशें सालिगांवाचेर मातसो लक्ष दी. नाल्यार मागीर कृषी खात्याच्या इन्स्पेक्शनाक येवंक ना म्हणून परतून आनी हें करूंक पळय कोण आतां आयल्लो तो थंय सारकी पेपर जावंक ना जाल्यार तुका कांय गावचें ना म्हणटा. पूण मातशें सालिगांवच्या मळाचेर मातसो लक्ष दिवंक जाय. तुजे मनीस आसतले हांगासर तुजे सपोर्टर आसतले तुजे कार्यकर्ते आसतले तुजे बूथ प्रेसिडेंट आसतले बूथ अध्यक्ष आसतले हेंकाय मातसो सालिगांवचेर लक्ष दिवंक जाय. चल बाबा राजन बाब बरें देव बरें करूं. आशा दवरया आमी कितें तरी मेळटलें म्हणून. सीएम बाब मातसो लक्ष दी. तुवें प्रॉमिस केलाय मातशें पळय सालिगांवच्या शेतांचा पळय उद्ध्वस्त कसो जाला. अशें आयकोंक येतालें की मशीन आयलें आनी केदारान खंय हांगले मशीन व्हरून आपल्या निल्लान वेऱ्यां पिलेन लायलें आनी सालिगांवच्या शेताचो उद्ध्वस्त केलो. पळय बाबा सीएम पळय ह्या लोकांची मातशी भरपाय कर. लोक सांगता पूण हांगासर कड्याचे कडे भात काडटाले खाणयाचे खाणयो भात काडटाले पूण आयज पयशे जाल्यार शेतांक पयले रडोंक येता रडोंक. मॅडम कितें सांगताय तूं? ही पळय सांग मॅडम कितें म्हणटाय? वर्सां आमकां कितके जातले न्हू आमचे सगळे गेले सगळे पावसान सगळे कोंब येयला सगळे आनी कितें करपाचें आमी आमकां कितें तरी हेल्प करपाचें न्हू तेणी आनी कितें हे आमचे 5-5 पोती आतां ते 4च पोती जाले सगळे ते सुद्दां कमी जाले सगळे सगळे पडलेले सगळे काडटा वचून नाका शिवाय आतां मिशिनाक घातले तितके आमी 1100 रुपया मिशिनाक घातले आतां तितके भात जाताले हे मातूय पळय सेम सर पळय भात पळय कितले जाला ते आनी 1100 रुपया फक्त तेंच्यांनी लुवंक घातले. हेचेरूय मातशी पळय भरपाय कर ह्या लोकांची. बरें मॅडम थँक्यू. कोण गिरी येयला म्हणटाय बाबा तूं? बाबा सीएम बाब ऑल न्यूज तुझ्या कडेन पर्यंत पावयता आनी आमच्या पंचायतीचे मेंबर आसा खूद हांगासरलो सरपंच आसा. सरपंच बाब खंय आसा जाल्यार मातसो ह्या शेतांनी येवचो. हो न्यूज तुझ्या कडेन पावोवपाक हांव ट्राय करता. देव बरें करूं बाबा राजन बाब. आनी हो आमचो भाऊजी बाब. भाऊजी बाब देव बरें करूं.